बरे बरे कलाकार कोंकणी माचेचे हांगा आयिल्ले आसात आनी सगळ्या गोंयच्यान फूल मारगांवच्यान तशेंच सगळ्याच्यान आयिल्ले आसात आनी सांगोंक खोशी भोगता आफ्रिकाच्यान पासून आयिल्ले आसात. मागतात आफ्रिकाक मोठ्यान ताळयो मारूंक. आफ्रिकाच्यान बेश्टे कांयच न्ही केलें मरे आफ्रिका युगांडा बरें तुमच्या मुखार येता एक कॉमेडी कांतार मोडपी जावन आसा कांतोरी जावन आसा सातू दी रिबांदर आफ्रिकार मागता मोठ्यान ताळयो मारून ताका येवकार दिवं. Hello.
36-46 कोण लागले लागले झाल्या मोठ्यान ताळ्यो मारच्यो इष्टानो लाफ्टर इज द बेस्ट मेडिसिन म्हणतात आसोप आसोप म्हटल्यार मेडिसिन जाऊन आसा जाल्यार चला इल्ले मेडिसिनूय घेवया हसपाची पिल्लां घेवया आनी हसपाची पिल्लां दिवंक तुमच्या मुखार येता